तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान मायमोगाचो येवकार. अहमदाबादांतल्यान लंडनाक वचपी एअर इंडियाचे AI 787 ह्या विमानाचो अपघात प्लेन क्रॅश जाले. त्या अपघातान जायते लोक मेल्ले. आमच्या मेलोल्या भाव भयणी खातीर थोडो वेळ शांत रावून ताच्या आत्म्या आनी फॅमिली पासत मागुया. तशेंच एस्पोन्सेर्सा नोरोनाच्या 3 वर्साच्या उगडासान मिस बेटोयता वॅलेन्सी फर्नांडीस आपल्या पुता पासत ताचे सगळे एग्जाम बरे जावंक सरस्पोर देव ताका बरे गिन्यान आनी जानवाय दिवंक म्हूण हे मिस बेटोयता साव्यो फुर्टाडो. सांत आंतोनीच्या मोदेस्तीन नवें काम बरे भाशेन करूंक गिन्यान आनी जानवाय फावो कर म्हूण हे मिस बेटोयता साव्या फुर्टाडो. आनी देवाक आर्गामीस बेटोयता एजॉय आनी फॅमिली. तेंसाव घेवन आमी ह्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमेन. आमच्या सुम्याची येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणानो, आयज आमी भाग्योन आतुनीचे पोरबेक समोर उमता. देवाचो सेवक जावन जेजूची बरी खबर पोरचेक शिकयतालो. देवाचें हें उतर, तुका सोपून जावची कशी जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलें वीक गोरिबांक दी आनी स्वर्गांत तुका तेवो मेळटलो. ह्या देवाच्या उतरान सांत आंतोनीक बदल्लो. दुसऱ्या सवें ताचें काळीज चुरचुरतालें. दुखी खोतीक सांपडलेल्यांक आदार दिवंक फाटीं केन्नाच सरो नासलो. दुसऱ्यांच्यो गोरसो जेजू सवें पाठयतालो. गोरचे मोताचे विलाप आयकून सदांच राजी आसलो. तर हे पोरबे समोरे सांत आंतोनीक फुडें घालून आमची मागणी जेजूक उबारुया आनी 14वें मिलाक आमा सवेस्ताच्या गोरजांक पावूंक फावो जावं हे मिसा बलिदानान बापाची आमकां कृपा मागुया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयज आमी भाग्योंत आंतोनाची आनी पवित्रित्वेची परब समोर उमता. आमी सगळीं जाण जेन्ना बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो अशें आमी म्हणटा तेन्ना आमी त्रिएक देवाचे बेसांव आमच्या जिवितान मागता. आयज आमी मागुया सांत आंतोनीचे मोदेस्तीन आनी त्रिएक सर्वेस्पोर देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो कशें आमचेय जिवीत जावं. हे रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आतां आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोदता देवा आनी तुमकां म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. तोलान हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. सोड पोलिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
मोहिमा देवा उत्सुकी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सुरेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया स्वर्गोदेवा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवपाक सांग शादो वैभवाचो आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची कामत कर तूं बापाच्या उजव्या बसल्यार आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगतली देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सुरेस्परा सासणाच्या देवा तुवें पादोवाच्या बागेवंत आंतोनीक कोऱ्या भावा ताचो हुशार प्रसोगनार आनी गोरजे आकांतान आसुल्यांचो थीर आसरो करूंक दिलोय. ताचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूंक आनी सगळ्या आमच्या गोरसांनी ताची मोजत आमकां मेळूं. हे आमी मागताव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मुन्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवाची जानवाय अशें म्हणटा, आपल्यो येवजण्यो सुरू करतना सगल्यो वस्तू रोसचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका रोचल्या. सुरवातेक तावन प्रितूम रचून येवचे आदीं काळा युगांत तावन हांव तीर आसली. समदीर आजून नासलो, घोशघोशीत उदकाच्यो झोरी आजून फुटूंक नासल्यो, पूण हांव जल्मलोली. पर्वत बसोवचे आदीं दोंगर घोडचे आदीं हांव जल्माक आयली. ताणें जमीन आनी मैदान आनी संवसाराचे दुल्ल्याचे पयले दाटू करचे आदीं हांव जल्मली. ताणें अंतराल थिरायले तेन्ना हांव थंय आसली. जेन्ना ताणें समदिराक आटो घालो आनी वयली कुपां जमयली आनी समदिराच्यो झोरयो फुटोश्यो केल्यो, जेन्ना दर्याक शिमू घाल्यो आनी शिमा भायर वचना जावन फॉर्मायले आनी पुरितुमीची बुन्याद घाली, तेन्ना एका हुशार वस्तादा परी हांव ताच्या सांगाता आसली. दिसपट्टी ताका संतोश बरीत करताली, सगलो वेळ ताचे मुखार खेळटाली. ताणें रचलोल्या संवसारांत खेळटाली. मनशाच्या पुतादुवा मदें आसूंक हांव मरगडटाली. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें बरें नांव तुजें. आनेकदां म्हणुया, सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें बरें नांव तुजें. मोडप तुज्या हाताचें काम. हांव पडेन जाल्यार तुवें थंय लायिल्ल्या चंद्रा नखेत्राचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब. सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें बरें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुजे हाताचे रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेय तुवें ताच्या पांया तोडार दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें बरें नांव तुजें. मेंढरा गोरवां रानांतली सावजा पर्यान हेणे तेणें उक्तोली वाऱ्यावेली सुकणी आनी उदकान फिरतोरी दर्यांतली मासळी सगळेंच ताच्या आधीन केलाय. जबाब. सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें बरें नांव तुजें.
रोमकारान बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. देवान फुक्या फावो केल्या देण्याची फुलां. भावार्था वरवीं देवान आमकां आपणाक मानवली केल्यांत देखून आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा लागीं आमी शांतीन जियेता. तर आमी आतां अणभवता ती देवाची दयाळाय. ताणेंच आमकां भावार्था वरवीं भोगूंक पावयल्यांत आनी ताकाच लागून देवाची महिमा आमकां मेळटली म्हूण बोरवासो दवरून आमी मुरगोडटा. तितलेंच न्हय, आनिकूय आमकां अणभव मेळ्ळा. दुमाल्या मोदें आमी मुरगोडटा, कित्याक दुमाल्या मोदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. सोंसणीकाये वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानूंक पावता आनी तपासणे देवाक मानवला म्हणटच आमचे काळजांनी परवासो उपजता. हो परवासो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमचे काळजांनी आपलो मोग ओतला. देवाचें उतर. उद्गार. Sorvespor तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. जुआवाक पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुपोर्तोमान. अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायना. देवा संबंदीत सोद उगडापे करता तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वताचे वाटेन चलयतलो. कित्याक तो आपल्या पदरचे उलोवचो ना, पूण जे कितें तो आयकता तें तो सांगतलो आनी गोडेचे आसा ते सगळे तुमकां कळयतलो. तो म्हाका महिमा दितलो, कित्याक जे तो तुमकां कळयतलो ते तो म्हजे कडसून घेतलो. जे बापाचे ते सगळे म्हजे. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज हांव तुमकां म्हज्या जिवितांत एक गोडणी सांगूंक सोदतां. हांव जेन्ना एक ब्रदर आसलो आनी 5व्या क्लासीच्या भुरग्यांक दोतोनीचे क्लास तेन्ना घेतालो,
मार्गावांत. पवित्र त्रिएक देव हो एक विशय त्या दोतोनीच्या पुस्तकान आसले आनी हांव क्लास घेवचो आसलो पवित्र त्रिएक देव ह्यो विशया वयर. आनी दोतोनीचे क्लासींत पवित्र त्रित्वेच्या विशया वयर ल्हान भुरग्यांक कितें उदाहरण दिवन what can I say the Holy Trinity is like, ते म्हाका अशें उदाहरण येवंक ना कितें म्हणून त्या क्लासीन. आनी मागीर क्लासीन वेतकूच नोदोर फॅनीचेर पडलो. I looked up at the fan in the classroom. फॅनाचे 3 वेगळे ब्लेड आसा आनी तिनूय ब्लेड एक सारखे आसा पूण वेगवेगळे. A fan has 3 blades, but all 3 blades are not the same, but look the same. जेन्ना फॅन चलता तेन्ना आमकां 3 ब्लेड दिश्टी पडना, पूण एक अशें रावंड सर्कल कशें दिसता, एक सारखे दिसता. आनी आमकां फकत फॅन चालू केल्ले आसा त्या परिणामाक दिश्टी पडटा, कितें तें आमचेर वारें पडटा. जर आमी एक ब्लेड काडली जाल्यार फॅन सारखे चलना. The fan will not work if even one blade is taken out from the unit. तिनूय ब्लेड जाय एक फॅन बरे भाशेन चलूंक. And this was the way I explained to these small kids about the Holy Trinity, the Triune God, the Father, the Son, and the Holy Spirit being one. मोगाळ भाव भयणीनो, हे एक प्रॅक्टिकल उदाहरण त्या दोतोनीच्या भुरग्याक दिलो. पूण हे ल्हान उदाहरण भुरग्याक बरें आसा, पूण आमकां पवित्र तित्वेच्या मिस्तेराक समजूंक कमी पडटा. आमचे विश्वास आसा की आमचो सोरेस्पोर देव एक, पूण 3 वेगवेगळे जाण. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, 1 God, 3 persons. आनी हे जावन आसा आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचे मिस्तेर. आनी हेच मिस्तेर आमी आयच्या शुभ वर्तमानान आयकूंक मेळटा. भोव पवित्र त्रित्वेच्या मिस्तेराक पूर्णतायेन समजूंक आमकां जायना, पूण ह्या पवित्र मिस्तेरांत आमच्या जिविताक म्हत्वाचे शिकवण मेळटा. कुटुंबा मदें मोग आनी एकवटपण, एक मन आनी एक काळीज दवरून जिवंक पवित्र त्रित्वे आमकां शिकयता. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एकामेका सांगाता सदांच एकवटान रावता. जर आमी जेजूच्या जिवितान नदर घाली जाल्यार जेजू सदांच आपल्या देव बापा कडेन मागतालो. दर एके मिलाग्रींत बापाच्या नांवान पवित्र आत्म्याचे मजतीन जेजू त्यो कोरण्यो करताले. हे जावन आसले सोरेस्पोर देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटपण आनी मोग. कितेंय काम आसूं, कितेंय मिलाग्र आसूं, सदांच देव बापाक दिनवासून ते काम करताले शेवट पर्यंत. आपल्या बापाचो इतलो मोग केलो की आमचे खातीर बापाच्या येवजणे प्रमाणे खुर्सार मरूंक जेजू तयार लेगीत जालो. This was the mystery of the Holy Trinity. काल आमी भाग्यवंत आंतोनीचे परब समोरले आनी आजूय समोरुंता. भाग्यवंत आंतोनीक आपल्या बऱ्या कोरण्या आनी चिंतना वरवीं सर्गींचे मुकुट फावो जालो. क्रिस्ताच्या पवित्र उजो तिच्या मनांत आनी काळजांत इतले पेटलोलो आसलो की ताच्या शेरमावांक जायते जाण येताले. ताच्या जिवितांत एक असो घडणी आसा. हे घडणी रिमी ह्या शारांत जाली. रिमी इज इन इटली. इंग्लीश भाशेन इट इज कॉल्ड द मिरेकल ऑफ द म्यूल. एक दीस एक अक्रिस्ती भाव भाग्यवंत आंतोना लागीं आयलो.
तो मनीस पवित्र साक्रामेंतान जेजूची खरी अस्तित्व पळोवंक सोदतालो. भाग्यवंत आंतोनाची आनी पवित्र साक्रामेंताची मस्करी करूंक तो अख्रिस्ती भाव एक भुकेल्लो गाडवा घेवन आनी रुचीक तोंड घेवन भाग्यवंत आंतोना मुखार आयलो. पळया ह्या गाडवाक कोणाक मोल दिता म्हणून, जेजूक वो ह्या रुचीक तोंडाक. आनी भाग्यवंत आंतोनान पवित्र साक्रामेंता घेवन भायर आयलो आनी तेन्ना ते गाडव ओचितूच साक्रामेंता मुखार दिमी घाली आनी जेजूक नोमान करूंक लागली. त्रिएक देवाचो आनी पेल्याचो मोग भाग्यवंत आंतोनान आपल्या जिवितान सदांच दाखयलो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, भोव पवित्र त्रित्वे एक मोगाचे कुटुंब कशें एकवटान आनी मोगान, एक मोनान आनी एक काळजान, वन मायंड अँड वन हार्ट घेवन जियेता. आमी भोव पवित्र त्रित्वेच्या देखीन आमचे क्रिस्ती कुटुंबाक एक मोनाची आनी एक काळजाची आकार दिवंक गरज. वी नीड टू मॉडल आवर क्रिस्टियन कम्युनिटी ऑन दिस वन मायंड अँड वन हार्ट. पवित्र त्रित्वे जावन आसा एक मिस्तेर, पूण जशे पवित्र त्रित्वे जियेता एकवटान आनी मोगान, एक मोनान आनी एक काळजान, जर आमी एक फामील आनी क्रिस्ती कुटुंब कशें जिवंक सुरू केलें, तर आमचेय क्रिस्ती समुदाय दुसऱ्या लोकांक आनी संवसाराक एक उदाहरण कसो जातलें. If we start living like the Holy Trinity in our own lives, in our own families, then this would be an example to the people around. And hence we must model our family around the Holy Trinity, taking the values of our dear Saint Anthony in our own lives, living in love and oneness of heart and mind. And slowly the fruits of the Holy Spirit will flow within our daily lives. Amen. उभे राहूया. सत्पंथा देवा, आमची थोडीशी मागणी देवा मुखार दवरूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भोव पवित्र त्रित्वेचे देखीन पोळचे मोदें सौभाग्यलीपण आनी क्रिस्ती मोगाचो समोर बांदून हाडून तांकां देवाची कृपा मागुया. दोन दिसाक सांत आंतोनीचे वळखीन आनी मोगान वाडत वचूंक आनीक दुस्मानकायेची दुर्गां मोडून एकवटान जिवंक सगल्या सांगाताक घेवंक आमकां दिलोल्या निसांव शांती पावूंक बापाचो आदार मागुया.
कुळाक सांडलोल्या निराशीपणाक बुडलोल्यांक पिडेस्तांक आनी कोती दुखींत आसलोल्या सांत आंतोनीची कृपा आनी गोठाय मागुया. आमकां दोर एकल्या सांत आंतोनीचे मोजोतीन आमच्या काळजा मनांतली मागणी फावो सांगूंक बापा लागीं मागुया. अहमदाबादांतल्यान लंडनाक वचपी विमानाक जाल्ल्या अपघातान आमची मेलल्या भाव भयणी आनी तांच्या दुखेस्त फॅमिली पासत मागुया. सोरेस्पोर देव तांच्या आत्म्याक सुर्गींचे सूख आनी शांती फावो कोर आनी तांच्या दुखेस्त फॅमिलींक ह्या आकांतांच्या वेळार शक्ती आनी गोठाय दी म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाळा बापा, ही सगळी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. तुज्या कृपेन ते मागणी फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. लिली फुलां सोबीत आनी सुंदर पोरमोलीत लिली फुलां सांत आंतोनीचे पवित्रपण पुनायता. ताचे आनी जेजूचे संबंद ओकोन आनी पवित्र आसले. ताच्या खांक्यांत बाळक जेजू कुशालकायेन मुरगोडटा तें आमकां ताच्या चित्रार नदर मारल्यार सिद्ध जाता. सांत आंतोनीन आपलें जिवीत पवित्रतायेन सारून जेजूचो मोग अणभवलो आनी खरो पाटलावदार जावन बागवणपणाचें जिवीत जोडलें. पोरमोलीत लिली फुलां सारकें आमचें जिवीत सांत आंतोनीची देख घेवन जेजूचो खरो मोग अणभवून आमचें काळीज आनी मन लिली फुलां सारकें पवित्र आनी निर्मळ करूंक ही लिली फुलां आमी याज्ञिकाच्या हातांतल्यान बापाक भेटोवया. मागण्यांचें कार्ड. भावार्थान आनी विस्वासान मनान केल्लें प्रार्थन सांत आंतोनीक फुडें घालून बापाक उबारल्यार ती रोखडीच ताचे विनवणेन फावो जातात. भुरगीं नाशिल्ल्या गोराब्यांक उजवाड, बेकार आसलोल्यांक नोकरी, सांडलोली वस्त मेलोवंक आकांताच्या वेळार मोजत, पिडेमोतांक भलायकी दिता आनी दिकोवलोल्यांचे काळजांतली विलापांची मागणी आयकता आनी फुडाराचो सांगाती वो सांगाती फावो करूंक आनी आदी ह्यो सगल्यो गरजो भावार्थान सांत आंतोनीक फुडें घालून मागशी जाल्यार आमकां सोर्गीचो बाप फावो करता. ह्याच विस्वासान आनी भावार्थान आमची एकठांय केल्ली मागणी सगळें आमचे कोश्ट दुखी उस्के ह्या मागण्यांच्या कार्डाच्या रुपान याज्ञिकाच्या हातांतल्यान तुजे मुखार उबारता. ही सगळी आमची मागणी सांत आंतोनी देशी स्विकार करूंक हे मागण्याचे कार्ड बापाक आमी भेटोवया. उंडो आनी सोरो. उंडो आनी सोरो जावन आसा जेजूचे मांस आनी रोगोत. आमच्या दिसा दिसपट्टी जिवीत फुडें व्हरूंक जेजू आमकां गोठाय आनी बोल दिता. आमच्या जिविताची यात्रा चलोवंक जेजूक आमच्या सांगाती दवरून ताचीच कृपा आनी बोल आमकां दी म्हूण ही उंड्या आनी सोऱ्याचे लेणी याज्ञिकाच्या हातांतल्यान बापाक भेटोवया.
रानाचो इलेक्शन आयला काय जाली गावया तुझे आमचो आवाज आयलो व्हिडिओ काढा म्हज्या भाव भगिनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सो प्रदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात प्रार्थुया सोर पळयदार आनी भोव वर्त्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योग्य समोरून तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपोटून तुका उलो मारता आमच्या गोळ्या खाल तुज्या मोगांच्यो सासनाची सोडवून जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सोरेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया सोरेस्पोरा पवित्र बापा सोरपुरितारा आनी सासनाच्या देवा सोर्वकाली आनी सोर्वथाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळे रोचलाय पातकांतली आमकां सोडूनच्याक आमचो तारोप करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरूंक सोंसले आनी मरणाचेर सोयत व्हरून पुनोजीवनपण उक्तापे केले अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली देखून देवदूता आनी समेस वक्ता सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन एकाच ताल्यान आमी गायता Go,
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी दोगो. आपलेच कुशेन कोश करूंक सोंसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुरची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतल्यान पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत. पातकांचे मोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उप्रासाक करात. Taco kúd porkótuja. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतला आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा, आखे पितुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, डमीट आमच्या कौलीक बापा, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या बाळ भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोलीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती बागेवन दोन दुतां आनी सोरकाली तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तांक बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या आयकपणान सोरपोतवेतार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुरंदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आतां धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजी खुशी सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरुंदाराचे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक उलय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेताय आनी राज्योत चलयताय सासनाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जिवनांत आपल्यान ती सुकली आमी सुभागी.
प्रार्थना. सुर्खींच्या बापा, भाग्योन आंतोनान तुझी आणि तुझे पवित्र सोबेची विश्वासीपणान सेवा केले खातीर सासणीक संतोषाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवटला जेजूच्या कुडी रोगताचे बोलान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भाव भयणीची मोगान चाकरी करून आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचे सूख भोगूंक आमकांय फावो करूं. क्रिस्तांव आमच्या सोब्या वळखून बसून घेवया. तुमकां सगल्यांक सांतांतुलीच्या परबेची खुशाल बरी परब हांव घेता. तेच बरी आयज हें मीस करपाक आमकां फादर फिगारान फादर ब्रँडन परवानगी दिली म्हणटकीर देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरी फादर शॉन केन्नाय उलो मारीत जाल्यार तो सदांच आमच्या बरोबर आसता. सो फादर थँक यू वेरी मच फ्रॉम द बॉटम ऑफ आवर हार्ट्स. आनी आयज बेस्ट करूंक आमकां हातार दिला जोकिना डायस चिकन रोल मोनिका आनी फुलां दिल्यान आनी तुमकां सगल्यांक जी कोण आयज हाजीर आसात तांकां देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. आनी आमचे नॉक पिलग्रिमेज 19 जुलय आहा ताका नांवां घेतले. आज फाटल्यान कोणी तरी आसतलो कोण वचपाची आहाय जाल्यार तांणी नांवां घेवची कित्याक बस केलेली आहा. सो एकॉर्डिंगली त्या प्रमाणे आमकां नांव येता ते प्रमाणे ट्रान्सपोर्ट अरेंज करूंक पडटलो. तेच बरें हांव मागता गोंयराक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगल्यांक तुमकां खुशाल बरी परब हांव येता. थँक्यू. I would also like to wish you all a very happy feast of Saint Anthony. May he grant you all your wishes and needs in life and help you at every step of the way. Uberavia. Bo foladik magne Sant Antonic. E भाग्यवंता Sant Anton भोगतार मध्ये भोव बोल्या आनी मोवाल्या त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणिल्ल्यान शेगुणांनी पासत आनी सारून आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय फावो जाले तुका ते देणे व्हड आनी विचित्र मिलान कशें हेच संवसारांत आसतना जे बरी आनी कोणूच भोगताक दिले ना तुज्या पुत्राकूच मिलाग्री करूत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारून ते उतर गोडजेवंताचे मागणे आयकूंक उपोत्यान सापोटेल्यांची उल्हासणीची मागणी तुजे सोबे केन्नाच निर्फूल जाली ना पिडेवंताक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू पोत्यो मेलोत दुकान चोरफोडलेल्यान सोवे तुजे काळीज चुचुताले दुखवलेल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्या पुर्यान तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्या खोरी नेजो दोसली वस्त नासली
भायरावन पातूक पेल्याचे दूख आनी कोनिस्तान पळोवन ताका आदार दिल्या बरोबर तुज्या रावो नेसो आसलें. धीर धरून ह्या न्यायालयांनी आनी तुजे मागणे देवा थावन भोवच फलादीक म्हूण जाणो जावन हांव दिंबेर पडटा तुजे इमाचे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. तुमच्या मनांतल्यान काळजान आसा ते मागणी आतां देवा मुखार आनी सांत आंतोनी मुखार दवरा. हांव मागता ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची बऱ्यान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक तूं जावन आसाय तोच मिलाग्रीचो तोणी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतलो. ए बो मोवाला आनी मोगाला भोगता सांत आंतोन तुजे काळीज सदांच दयाल आनी चुचुरल्यान जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान आनी चुचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानार जो दादोसतालो तुजे वेंगेंत घेवन तुजे एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्याक फळ मेळूंक उलोय व्हडा भोगता ते उतर आनी म्हज्या किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारान रावतलें. आमेन. आमच्या बापाक सुखीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज स्थापन येवं, तुजी खुशी सका जाता तुजी संवसारांत जावं. Mori, Bengole, Sorestot, Gitanesa, Usiamudin, Sudio, and Sudo, so Kushia Ponchesi. Unon Bapak, and Putak, and Putakmia. Sorestot, Tuchis of Yasu, San Antonicia, Mosatin, Sorestot Deo, Pap. पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आणि तुमच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद घालो. वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमकां धाडटा.
आयच्या दिसाचें कलेक्शन जालां 429 इंटूज एक बजेट भेटयल्या त्यो बरें करून
Let's go. Etole. One.